एदो वो प्रोजेक्ट सद्य ये मांद्रे लानशा गावान ज्या गावान बायला कोळसुले घेवन उदकाक वळवळटात ज्या गावान लोक उदक ना म्हणून अक्षरशा रडटात तळमळटात त्याच गावान त्याच कॉन्स्टिट्युएंसीन जीत आगोळकराच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन जो मांद्रे वाचोवपाचे गजाली करता मांद्रेचे पर्यावरण वाचोवपाचे गजाली करता जो मांद्रेच्या लोकांक फुडल्या पिळगेक जमीन राखून दवरपाचे गजाली करता जाल्यार हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ह्या मांद्रेच्या गावान कसो येयलो. हांगा जर तुमी नांव पयले हिमालया योगा वॅली गोवा सेंटर हांगाय कित तरी एक आसा हिप्पी सेंटर कित तरी आसा हांगा पेक्षा योगा वॉटेवर. सो तुमी हो मुद्दाम प्रेशान हो हे दाखोवपाचो हो हेचो मॅग्निट्यूड कितें आसा आतां हो प्रोजेक्ट कितें करता तें दाखय तुमकां. आतां हो प्रोजेक्ट जो आसा हो आख्खो वयलो डोंगर जो आसा पळय हो फूल डोंगर हा हो ओपन करता. आतां हो पळयता तुमी हांगाल्यान फुडें फुडें कटींग जायत आसा आनी हो फुडें फुडें करून आख्खो डोंगर ओपन करतलो. सो जस्ट इमेजीन हे विश्वजीत राणे या बीजेपी सरकार हो जो एमएलए जीत आरोलकर आसा आनी हांगाले पंचायती आसा तेचे षडयंत्र कितें आसा तें लोकांनी हे सगळें पळोवपाक जाय लोकांनी लक्षांत हाडपाक जाय लोकांक ही जागृताय जावपाक जाय की मांद्रे तुमच्या कितें चलता हे प्रोजेक्ट हे कशे येतात.